मोगाच्या भाऊनो आनी भयणीनो, ह्या सकाळच्या वेळार आमी देवाचें आराधन करूंक जेजू सांगता थोडो वेळ करसूंक ह्या वेदी भोवारी सांगता जमल्या हो दीस आमी देवाक भेटोवया आनी प्रत्येक तरान देवाची मजत आमी मागया. करेजमाच्या अखरेच्या अंतर आमी आसतना जेजू सुरक्षिल्ल्यान पाटलाव करून ताच्याच कश्ट मरणांत वांटली जावन आमचे कश्ट आमी देवाक भेटोवया आनी ह्या वेळार जेजूचें आराधन करूंक आमी आमकां तयार करया, देंबे घालया आनी जेजूक आमच्या मदें आमी स्वागत करया. देवी गायनबकान K7 page 151. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. नावाडतां तुका सोमिया, दिन वाचतां तुका धनिया, वाकंतां तुका रसनारा, उल्लासतां कुरपे सागोरा. नावाडतां तुका सोमिया, दिन वाचतां तुका धनिया, वाकंतां तुका रसनारा, उल्लासतां कुरपे सागोरा. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. हर्षितां बापा मोगाळा, वंदितां जेजू दयाळा, वर्णितां आत्म्या बळवंता, गाजयतां महिमा त्रिंददा. हर्षितां बापा मोगाळा, वंदितां जेजू दयाळा, वर्णितां आत्म्या बळवंता, गाजयतां महिमा त्रिंददा. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. नामान तुका देवा बापा, प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, वंदन तुका पवित्र आत्म्या, स्तुती तुका त्रिएक देवा. नामान तुका देवा बापा, प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, वंदन तुका पवित्र आत्म्या, स्तुती तुका त्रिएक देवा. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. नमस्कार
Hallelujah, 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 hallelujah. Sermana. Hallelujah, hallelujah, Hallelujah. Hallelujah. स्वामी जेजू ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत क्रोस हजा आसा. ह्या वेळार आल्तरे वयर ह्या उंड्या रुपार तो आमचे मदगात आसा. एगडी बरो आमी आमचे दिश्ट ताचेर कोसोवया. येसू जेजूक आमी पळोवया. स्वामी जेजू आमच्या खातीर कुर्सार मेल्लो आनी तशेंच तिसऱ्या दिसा पुनर्जिवन जावन आमकांय नवें जिवीत ताणें दिलें. होसू क्रिस्त देवाचो पूत ह्या वेळार ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आसतना आमी ताका नमन करया, ताची स्तुती आमी करया आनी ह्या वेळार ताका महिमा आमी दिवया. स्वर्गांतावन हे संवसारी देवाचो पूत जावन तो आयिल्लो आनी ह्या वेळार आमकांय देवाची वळख ताणें दिली. आनी जशें सांत पावल म्हणटा आमी क्रिस्तांत एक जाल्या, आमी नवी रचना जाल्या. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, जर तर आमचें थंय पातकी सैम आसा, हें आमच्या पुर्वजांचें पातक आसा, हें सर्व जेजून ताच्या रक्तान आनी तशेंच मरणा जिवानपणांत तें धुवन काडलां. असो जेजू ह्या वेळार हे भोव पवित्र सक्रामेंतांत क्रोस हजर आसा. जशें जेजून म्हळां, जेन्ना मनशा पुताक उबारतले तेन्ना तो हर एकल्यांक देवा थंय एकवटायतलो. ह्या वेळार आमी जेजूक उबारला आनी ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत जेजू क्रोस हजर आसा. आमी काळजांत तावन जेजूक अर्गां दिवया. आमची जिणी आमी जेजूक ह्या वेळार भेटोवया. हो दीस जेजून आमकां सर्वांक दिला. हर एका कश्टांत तावन ताणें आमकां निवारला. पिडे चिडे तावन ताणें आमकां बचाव केला. बरी भलायकी ताणें आमकां दिल्या. जावं बरो थोडे संगती आमी चिंतल्या बरी घडोवंक नात, जावं बरो आमी अपेक्षेल्या बरी आमच्या जिवितांत जायते संगती जावंक नात, तरी ह्या वेळार प्रत्येक रितीन जेजून आमकां सांबाळ्ळां आनी तशेंच ताची खुशी आमचे थंय ताणें जारी केल्या. हेच जेजूक आमी अर्गां दिवया. हें गीत आमी गायता आसतना काळजांत तावन ताका दिन वाचुया आनी तशेंच आमच्या जिवितांत जाल्यार हर एका बऱ्या खातीर, ह्या वायटा खातीर, ह्या लिसांव आमी शिकल्या खातीर आमी जेजूक ह्या गिता द्वारे अर्गां दिवया. दैविक नंबकांत H20 पेज 81. तुका सुमिया हांव अर्गां दिता, तुजी विचित कृत्यांनी आळता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदां सुरसून आवडटा. तुका सुमिया हांव अर्गां दिता, तुजी विचित कृत्यांनी आळता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदां सुरसून आवडटा. सूर्यो संतारा उजवाड फांगता, अंतळ तुजे महिमेन ती भरता. सूर्यो संतारा उजवाड फांगता, अंतळ तुजे महिमेन ती भरता. रचनार तूं रचना हांव,
तुझे नाव पोवी जाऊं गावन गाव रस्ता तू रस्ता हाव तुझे नाव पोवी जाऊं गावन गाव तुका सुमिया हांव वळगां दिता तुझी बेशीत कृत्यांनी आळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून आवडता नावडता तुका फुलां फळां वखणटा तुका मनशा बाळा नावडता तुका फुलां फळां वखणटा तुका मनशा बाळा रसनार तूं रसना हांव तुझे नांव पवी जावं गावन गाव रसना तूं रसना हांव तुझे नांव पवी जावं गावन गाव तुका सुमिया हांव वळगां दिता तुझी विचित कृत्यांनी आळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून आवडता तुझ्या सारक्या सो मनशाक रचलोय दैवीक कृपेन ताका नेटयलोय तुझ्या सारक्या सो मनशाक रचलोय दैवीक कृपेन ताका नेटयलोय रचनार तूं रचना हांव तुझे नांव पवी जावं गावन गाव रचना तूं रचना हांव तुझे नांव पवी जावं गावन गाव तुका सुमिया हांव वळगां दिता तुझी विचित कृत्यांनी आळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून आवडता तुका सुमिया हांव वळगां दिता तुझी विचित कृत्यांनी आळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून आवडता वळगां तुका कृपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा वळगां तुका कृपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा रचनार तूं रचना हांव तुझे नांव पवी जावं गावन गाव रचनार तूं रचना हांव तुझे नांव पवी जावं गावन गाव तुका सुमिया हांव वळगां दिता तुझी विचित कृत्यांनी आळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून आवडता तुका सुमिया हांव वळगां दिता तुझी विचित कृत्यांनी आळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून आवडता तुका सदां सरसून आवडता तुका सदां सरसून आवडता सोमिया जेजू ह्या वेळार
आमी आमची दिश्ट तुजेर कसयत आसतना आमी देवाच्या उतर उडास दवरता आमकां सर्वांक देवान ताचेच सारकेसो आनी स्वरुपयसो जावन रचला आमचे थंय तें देवाचें सैम देवान घालां आनी हेच खातीर पवित्र पुस्तक म्हणटा आमी देवाचीं भुरगीं जावन आसा ह्या देवाच्या सैमाचीं जावन आसा सुम्या तुवेंच ह्या संवसारांत येवन आमकां मनशा सैमात दावन देव सैमाक परतून उबारलें जें पथकांत दावन आदाम आनी एवेन केल्ल्या पथकांत दावन आमकां सुटोवन परतून देवा थंय तुवें एकठायलें सुम्या ह्या वेळार ह्या तुज्या कृपेक आमी तुका अर्गां दिता आसतना आमी हेंच सैम आमी तुज्या खातीर तुज्या पांयां तळा भेटयता सिनाय पर्वतार जेन्ना मोइशेन देवाक पळयलें ह्या देवाच्या महिमेक पळयलें ताचें मुखामळ परजळलें आनी हें मुखामळ परजळ्यान तो थंयसर सकला येता आसतना ताणें ताचें मुखामळ धांपलें कित्याक तो प्रकाश लोकांक पळोवंक ते जावंक नात आनी ह्या वेळार मोइशे ताचें मुखामळ धांपता आसुमी आमी तुजें मुखामळ पळयता आनी किर्तनकारान सांगल्या बरी जेन्ना आमी देवाचें मुखामळ पळयता आमचें मुखामळ प्रकाशीत जाता सुम्या तुवेंच आमकां सर्वांक तुज्याच त्या कृपेन भरलाय आनी तशेंच क्रिस्ती सैमांत आमकां तुवें नेटयलाय आनी हेंच तुजें मुखामळ आमचे थंय तुवें रुपीत केलाय सुम्या ह्या वेळार प्रत्येक तरान आमी तुजेर दिश्ट घालता आसतना जशें मोइशेचें मुखामळ परजळ्ळें तशें आमचेंय मुखामळ परजळोवंक तूं आमकां कृपा दी सुम्या ह्या संवसारांत आमी आसतना जायते फावटी आमचें मुखामळ बेजारायन भरलां आनी तशेंच ती देवाच्यो परजळ हे तुजो परजळ आमचे थंय तो उणो जाला जायत्या बेजारांत खंतींत दुखींत ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना जायते फावटी आमी देव सैम विसरून गेल्या ह्या संवसारी सैमांत आमी मेतेर जाल्या सुम्या ह्या वेळार आमी परतून तुजे थंय फाटी येवंक आशेता ह्या क्रिस्मसाच्या वेळार आमी कुमसारां जावन आनी तशेंच प्राजीत करून जायतें सॅक्रिफीस करून आमी तुजे सांगाता दीस करसयल्यात जावं बरो ह्या खरगा वेळार खंयसर वचूंक जायनासतना आमच्याच कुटुंबांत आमच्याच घरांत आमी बसून मागण्यांत आमचो वेळ करसयला सुम्या ह्या वेळार आमी प्रत्येक तरान मागता जर तर आमचे थंय बेजाराय आनी तशेंच आमचें मुखामळ दुखेस्त जाल्यार ह्या वेळार तुजें मुखामळ पळोवन तें प्रकाशीत करूंक आमकां कृपा दी जशें 30-35 ह्या 38 वर्सां जावन एक कुडकार एक पिडेस आंखडलो थंयसर बेसायदा म्हळ्यार थोड्या लागीं आसलो आनी ह्या वेळार तुवें थंयसर येवन ताका बरें केलें तें उदकांत आपणून न्ही म्हाका तुज्याच उतरांत जायते वर्सां जावन कश्ट नासलो तो एकाच उतरांत बरो जालो आनी कोणी नांत म्हणून चिंतलो तो थंयसर जेजू ताच्या सांगाता आसा म्हणून ताका भोगलें आज आमच्या जिवितांत सुम्या तूं आमच्या सांगाता चलताय तूं आमच्या सांगाता जेवताय आनी तूं आमच्या सांगाता रावताय ह्या तुज्या सांगातपणाक आमी अर्गां दिता आसतना आमकां सर्वांक तुवें देवाचेच स्वरुपयसो जावन रचलाय आनी आमकांय तें तुजें क्रिस्ती सैम हें स्वरूप आमचें थंय आसा आज जर तर आमी क्रिस्तांव म्हणून ह्या संवसारांत आसांव जाल्यार आमी तुजें प्रतिरूप जावन आसांव आनी तुका आमी ह्या संवसारांत साक्षी जावन आसांव सुम्या ह्या वेळार प्रत्येक तरान आमचीं कुटुंबां क्रिस्ती कुटुंबां तूं कर आनी तशेंच आमचें सैम क्रिस्ती सैम तूं कर आनी जशें एक कुटुंब जावन मागण्यांत बऱ्यापणांत आनी माया मोगांत आमी वाडोवंक तूं कृपा दी सुम्या ह्या वेळार आमचें कुटुंब आमी तुका समर्पिता आमच्या कुटुंबांत आशिल्ले बेजाराय तुका आमी भेटयता आमच्या कुटुंबांत आशिल्ले पिडा शिडा तुका आमी अर्पिता सुम्या हेंच तुजें जिवीत
तुवें आमच्या खातीर त्या कुर्सार भेटयलेलें व्यर्थ जायनासतना वचूं आनी ह्या वेळार प्रत्येक तरान आमचें कुटुंब क्रिस्ती कुटुंब आनी तशेंच क्रिस्ती स्वरुपाचें कुटुंब जावन निर्मूंक तूं आमकां ह्या वेळार फोव कर. मोगाच्या भावनो निबडीनो आमचें जिवीत आमी ह्या वेळार देवाक समर्पया आनी जें कितें आमच्या जिवितांत आसा आमी जेजूक भेटोवया. जायत्या कश्टांत जावन आमी भायर आयल्या, जायत्या पिडेचिडेंत जावन आमी भायर येयल्या. ह्या वेळार जेजूक आमी आमच्या काळीज भेटोवया, आमचें कुटुंब भेटोवया, हो समाज भेटोवया. आमी सर्वांनी जेजूचें प्रतिरूप जावन ताच्याच स्वरुपांत जियोंक आमी जेजू जावन ह्या वेळार कृपा जोडया. आमचें जिवीत आमी ह्या समर्पीत आसतना तुमच्या कुटुंबांत आसले कश्ट ह्या जेजूक आमी भेटोवया. गीत संको I13 पेज 116. Spuro maka spuro muzo goli boro spuro maka spuro muzo goli boro pos kartai tu diun sara dusmana taun kan paro pos kartai tu diun sara दुश्मनातां कर पारो. तुन्स पुरो सोम्या तुन्स पुरो तुन्स मोजो गवळी बरो. तुन्स पुरो सोम्या तुन्स पुरो तुन्स मोजो गवळी बरो. Sadar maka sadar sargar pawon chendar. Sadar maka sadar sargar pawon chendar. What sukleल्यान तुns पुडार patki munshan mafudar. What sukleल्यान तुns पुडार patki munshan mafudar. Tun sadar somya tun sadar tun sargar pawon chendar. Tun sadar somya tun sadar tun sargar pawon chendar. Spavum maka spavum moje vatek divo. Spavum maka spavum moje vatek divo. जीव दिलोय दावडावन काळो भरवशाचे किरफांको. जीव दिलोय दावडावन काळो भरवशाचे किरफांको. तुन्स पावो सोम्या तुन्स पावो तुन्स मोजे वाटेक दिवो. तुन्स पावो सोम्या तुन्स पावो तुन्स मोजे वाटेक दिवो. तुन्स पुरो सोम्या तुन्स पुरो तुन्स मोजो गवळी बरो. तुन्स पुरो सोम्या तुन्स पुरो तुन्स मोजो गवळी बरो. तुन्स सादार सोम्या तुन्स सादार तुन्स सरगार पावों chendar. Tuns sadar सोम्या तुन्स सादार तुन्स सरगार पावों chendar. Tuns पावो
सोम्या तूंच फावो तूंच मुझे वाटेक दिवो तूंच फावो सोम्या तूंच फावो तूंच मुझे वाटे दिवो हालेलुया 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 शातर बारिया हालेलुया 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 Ergan tuka sumya gulab tuka daniya mahima tuka sumya हालेलुया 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 Ergan gulab tuka sumya mahima tuka daniya हालेलुया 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 Hallelujah, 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 यावेळा आमची मागणी आम्ही जेजू मुखार दवरया जायत्या पिडेस्त खातीर आमी मागया विशेष रितीन आमी मागता पिटर आनी प्रवीण म्हणल्या दोगा भावां खातीर ते कॅन्सर पिडेंत वळवळून आसात जेजू ह्या वेळा तांकां आपडूं आनी तशेंच बरी भलायकी तांकां तूं दिवं ह्या वेळार आमी प्रत्येक तरान मागया जायत्या भुरग्यां खातीर जीं भुरगीं परिक्षेक तयारी करनासात ह्या परिक्षेंत बऱ्या तरान बरोवंक आनी तशेंच मतींत समाधान जावन जें कितें शिकल्यांत तें सगळें बरोवंक तांकां जेजूस मतीक उजवाड दिवन दी आमी तशेंच मागया जायत्या तरणाट्यां पासत कोण परिक्षा बरोवन त्या रिजल्टाक तयार करनासात हे रिजल्ट बरें येवन तांच्या फुडाऱ्यांत बरें मेळ काडूंक तांकां जेजू कृपा दिवन दी आमी तशेंच मागया कुटुंबांत कश्टतल्यां बसत जायतीं कुटुंबां समुदायांत आनी तशेंच जायत्या वेगळ्या सरांत आसात ह्या कुटुंबां खातीर आमी मागया कोरोना पिडे द्वारी वळवळतल्या सर्वां खातीर जावं प्रो आर्थीक रितीन या शारिरीक रितीन हे सर्वांक जेजूस आपडून दी आनी तशेंच तांचे कश्ट परिहार करून दी म्हणून मागया ह्या वेळा आमी दिमी घालया आनी जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमी आमकांच तयार करया असो आशिर्वाद आमकां आनी तशेंच आमच्या कुटुंबाचेर आमी मागया आमच्या समाजाचेर आमी ह्या वेळा मागया येया नमस्कार करया येया नमस्कार करया येया नमस्कार करया धनिया येया नमस्कार करया येया नमस्कार करया येया नमस्कार करया धनिया Glory, Alleluia. Glory, Alleluia. Alleluia. Glory, Alleluia. Glory, Alleluia.
आयच्या मिसाची ते सवया पुरी आसात. जल्मदिसा संदर्भी अर्गामी सिता विनिफ्रेड जुलियाना सल्डाना मुंबय तावनो, मॅक्सिम फेरावो विक्रोली, विल्सन डेसा दुबय, फादर डेनिस डिसोजा झांसी, ऑर्विल सिक्वेरा मुंबय. मेळिल्ल्या स्वरूपकारां पासत अर्गामी सिता विन्सेंट रोड्रिगज पानेर, पूजा नायर आनी डॅरन गोयेस, आश्मिता लोबो चिकमंगळूर. बऱ्या भलायके पासत मिसिता लिओ हेराल्ड डिसोजा कुवेट आनी वेरोनिका रोड्रिगज मुंबय. सरिल्ल्या आमच्या भाव भयणी पासत मिसां पुलगोद्रींतल्या आत्म्या पासत मिसिता सिल्विया डिकॉस्ता कुवेट, देवादीन रफायल ऑस्कर गोवियस, देवादीन सिक्वेरा कुटुंबांतल्या पासत मिसिता बेनी, देवादीन कॅलिस रोड्रिगस वाकोला, देवादीन कॅलिस रोड्रिगस नालासुपारा, देवादीन विनी डिसोजा विरार, देवादीन डेविड पिरेरा वाशी, देवादीन रोनाल्डो डिसोजा बोंदेल, देवादीन थॉमस मस्करेनस मालाड, तशेंच पुलगोद्रींतल्या पासत मिसिता रॉजर डिकॉस्ता. ह्या त्या सांगता आमचे कस्केरेद्या पासत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. प्रवेश गीत आमी गावया. आमच्या देवी गायना गितां बुकांतले गीत नंबर A6 पेज नंबर 21. कुटुंब एक जमल्या आम्ही घरा देवाच्या, उंडो वाईन रूपांतर करून कुडीन क्रिस्ताच्या, भक्तीन उर्बेन आयल्या आम्ही जेवणा सोम्याच्या, सोम्या जेजू थंय एक पोट्या बांधन मोगाच्या, सोम्याचे जेवा अर्गा बलिदान सर्गीचे पवित्र दिता समाधान, सोम्याचे मरण जीविता तारा, जीवन पूर्वशा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवा सुमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त तेमाच्या मोगाच्या भावन आणि भयणीनो, ह्या क्रिसमसच्या 5व्या हप्त्यांत आमी आसतना भगिवंत हप्त्याक भोव लक्षिल्ल्यान आमी तयार करन आसा. जमरो ह्या कोरोना व्हायरसाच्या ह्या कर्गा वेळार दुसरो क्रिसमसचो काळ आमी पासारसो आनी ह्या वेळा प्रत्येक तरान जायत्या कुमसरांत अवकाश देवान फावो केला आनी आमची पथकां आमी देवा तें उसारल्यांत. ह्या मिसाच्या वेळा प्रत्येक तरान जर तर देवा विरोध आमी पथक आदारलां जाल्यार देवा तावन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी बुकसणी जोडी घेवया. सांगात आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान विसरून, वायटा धरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पथकां केल्यां. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या बसत बगेन सदांच जावं मरी सगळ्या देवदूतांनी भोगतां आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पथकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. आमची मागणी आनी तेसावां ह्या आल्तारी मुखार आमी ह्या वेळा दवरया. सर्वेस्वर आमच्या बापा, तुजी खुशी पाळून तिरायन तुजी साखरी करूंक आमकां कृपा दी आनी असली आमची देख घेवन पृथ्वीचेर आमच्या काळार तुजी भुरगीं वाडत वचूं
आनी तांचे गुणेस्त जिवीत दिसान दीस अदीक परजळू आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रात्म्याच्या एकवटांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. गणन पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायल परजा होर दोंगरांतावन भायर सरली आनी एदोमाच्या देशाचो भोवाडो काडून वेचे खातीर तांबड्या दर्याचे वाटेन गेली. वाटेर लोकांची सोंसणीकाय सुकली. तीं देवा आनी मोईचे विरोध उलोवंक लागलीं. म्हणून आमकां इजिप्तांतलीं कित्याक भायर काडलीं? अरण्यांत मोरोंक हांगा काण ना, उदक ना. आमकां दोशी करी नासलेल्या ह्या काणाचो आमकां कांटाळो आयला. देखून सर्वेस्परां लोकां मदें विकाळ सोरोप धाडले. ते लोकांक साबले आनी तांचे पैकी जायते मेले. तेन्ना लोक मोयजे सरशी आयलो आनी तांणी म्हळें, आमी सर्वेस्परा आनी तुजे विरोध उलोवन पाताक केलें. ह्या सोरपांक आमचे मदले काडचे खातीर सर्वेस्परा लागीं विनंती कर. देखून मोयजेन लोकां पासत मागलें आनी सर्वेस्परान मोयजेक म्हळें, एक पितूळचो सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबार. सोरोप साबलेले व्यक्तीन ताचे दिश्ट घाल्यार ती वांचतली. देखून मोयजेन एक पितूळचो सोरोप केलो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. श्लोक. सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयक आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवं दी. सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयक आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवं दी. सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयक आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवं दी. म्हज्या आकांताच्या वेळा तुजे मुखामोळ तूं लिपय नाका. तुजे कान म्हजेशी परती. हांव तुका उलो मारतना वेगी वेगी म्हाका जाप दी. श्लोक. सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयक आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवं दी. हे राष्ट्रां सर्वेस्पर म्हणटा त्या नांवाक भियेतलीं. पृथ्वीचे सर्व राय तुजे महिमे मुखार खावजितले. सर्वेस्पर सियोन शहर परत्यान उबारतलो आनी आपले व्हडे महिमेन प्रत्यक्ष जातलो. आनी तेन्ना गत आदानांतलेल्यांचे प्रार्थना तो आयकतलो आनी ताची विनंती तो बिलकुल तिरस्कार करचो ना. श्लोक. सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयक आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवं दी. आनी मुखार जनन घेतिल्ले स्पर्जेन देवाक नावडचे खातीर ते मुखले संतते पासत इतलें बरोवन आसूं. कैद्यांचे विळाप आयकूंक, मरणाचें फर्माण जाल्ल्यांक सुटका दिवंक देवान आपल्या महोन्नत पवित्र स्थानांत तावन सकला दिश्ट घाली. सर्गात तावन पृथ्वीचे ताणें नदर घाली. श्लोक. सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयक आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवं दी. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. बी जावन आसा देवाचें उतर. वोंपी तोसू क्रिस्त, जाका तो मेळटा तो ससनाक भाळटा. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सांजो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू परत्यान सांगी लागलो, हांव भायर सरून वेतां. तुमी म्हाका सोदतल्यात पूण तुमच्या पथकांतच तुमी मरतल्यात. हांव वेतां थंय तुमच्यान येवंक जावचें ना. हें आयकून सुदेव म्हणूंक लागले, हांव वेतां थंय तुमच्यान येवंक जावचें ना म्हणटा तो. तशें जाल्यार हो काय जीवघात कणकाण घेत काय? जेजून जाप दिली, तुमी ह्या संवसाराचे आनी हांव सर्गींचो. तुमी ह्या लोकाचे आनी हांव ह्या लोकाचो न्हय. देखूनच तुमी तुमच्या पातकांत मरतल्यात म्हणून हांवें सांगलें. कित्याक आसा तो हांवच म्हणून सतमंदल्या करीत तुमी तुमच्या पातकान मरतल्यात. तांणी ताका म्हळें, तर तूं कोण? जेजून जाप दिली, तुमचे लागीं हांवें उलोवचें कित्याक? तुमच्या विशयांत हांवें सांगचें आनी तुमकां गुन्यांवकार करचें जायतें आसा. तरी म्हाका धाडलेलो तो सत्यवंत
आनी जें हांवें ताचे तावन आयकलां तेंच हांव संवसाराक कळीत करतां. तो आपल्या बापा विशयांत उलयतालो म्हणून तांकां समजलें ना. देखून जेजून तांकां परत्यान सांगलें, मनशा पुताक तुमी वयर उबारलेल्या वेळार आसा तो हांवच म्हणून तुमकां समजतलें. म्हजे सांगती हांव कांयच करिना म्हणून आनी जशें बापान म्हाका सांगलां तशें हांव उलयतां म्हणून तुमकां कळटलें. म्हाका धाडलेलो म्हजे सांगता आसा, म्हाका तो एकल्याकच सोडिना, कित्याक ताका मानता तेंच हांव सदांच करतां. तो अशें आशिल्लो देखून सबार जण ताका सतमानूंक लागले. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भोवनो निबडिनो, आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकल्या बरी मनशांक सोंसणीकाय सुकता. जायते फावटी असलेच परिस्थिती आमच्या जिवितांत आयल्या सांग पुरो. जमरो आमच्या कुटुंबांत आमी आसतना थोड्या संगती विशयांत आमकांय सोंसणीकाय सुकता. जमरो आमी दुसरीं बदलूंक जाय, या आमचें कुटुंब बरें जावंक जाय, या पिड्या शिड्या पयस वचूंक जाय, अशें जायतें आमी मागणें करता. जायते फावटी रेतेरे करता, जायतें कावन्सिलिंगां करता. पूण थोडे फावटी कश्ट आमचे तावन पयस वचनात आनी आमची सोंसणीकाय सुकता. सोंसणीकाय कोणाचेर सुकता? ती देवाचेर सुकता. देवाचेर आमी दवरली सोंसणीकाय. जशें इस्रायल परजेन आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें, थंयसर तांणी आशिल्लें एक आनी तांणी आशिल्लें सगळें आशिल्ल्या बरी जावंक ना. हें तांकां बरें, ह्या बऱ्यांतलें बरें मेळोंक नातल्यार थंयसर देवान तांचें पोशण केल्यार तांची सोंसणीकाय सुकता. आनी ह्या वेळार तीं कितें करतात? ह्या वेळार तांच्या मुखेल्या विशयांत आनी तशेंच थंयसर बाचाव करून हाडल्या देवा विशयांत ती गुणगुणतात, या पुरपुरतात. आनी ह्या वेळार देव विकाळ स्वरूप थंयसर धाडटा. संपूर्ण देवान हे शिक्षा न्ही, या फारीकपण घेतलें न्ही. जेन्ना आमी देवा विरोध वेता आसतना आमी देवाच्या त्या रक्षणांत जावन भायर येता आनी थंयसर वायटाच्या मुखार आमी आमकांच उक्तें करता. आनी ह्या वेळार थंयसर विकाळ स्वरूप आयिल्लें आनी ते बोब मारूंक लागले. आनी म्हयजे की कळीत आसलें ती मनशां म्हयजे विरोधी उलयलें जावं पुरो. जर तर एक सादारण नायक या थंयसर मुखेली आसलो जाल्यार सांगतो आसलो बरें जालें, हांकां साबुलें आनीक चड साबाजें आसलें. पूण हांगासर म्हयचे देवाच्या काळजा सारको जावन आसलो आनी म्हयचे कळीत आसलें तांणी तांच्या विरोधी उलयलें जाल्यार म्हयजे थंयसर देवा लागीं वचून विनंती करता आनी म्हणटा, देवा तांचे कश्ट परिहार कर. आनी हांगासर एक विशेश संगत आमी जाणा जावंक आसा. देव तांच्या मदले विकाळ स्वरूप काडिना, बगार एक पितूळचो स्वरूप उबारोंक सांगता. आनी असो अर्थ कितें? आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमी कश्ट उणें जावंक देवा तें मागता आसतना जावं पुरो आमच्या जिवितांत कश्ट उणें जायनात. पूण आमकां सर्वांक एक देख आनी तशेंच बरी भलायकी आनी सोडवण दिवंक देवान एकल्याक दिला आनी तो जावन आसा क्रिस्त आमचो सोमी. आनी ह्या वेळार जशें पितूळचो स्वरूप पळयल्ल्यांक बरें जालें तशेंच जेजू आयच्या वांजलान सांगता, जेन्ना मनशा पुताक थंयसर उबारतले तुमकां हें सगळें कळीत जातलें आनी हांव देवा तें आसा आनी देव म्हजें तें आसा आनी जें कितें हांवें उरलेलें सगळें देवा तावन आयलां म्हणून तुमकां समजतलें. आज आमच्या जिवितांत कश्ट येता आसतना आमी कोणाक पळयता? जायते फावटी आमी कश्ट येता आसतना आमकांच पळयता आनी चिंता आमी कांय पातक केलां जावं पुरो, त्याच खातीर हें सगळें आमकां जालां. पूण हांगासर जेजू म्हणटा, पातकां द्वारे न्ही आमी कोणाक पळोवंक आसा? आमी ह्याच क्रिस्ताक पळोवंक आसा आनी ह्या कुर्सायल्ल्या जेजूक पळोवंक आसा. जर तर ताणें आपल्या जिवितांत कश्ट सगळे सोंसल्यात आनी तशेंच त्या कुर्सार ताणें तसो जीव चैत दिलो आनी आमी ताचे पाटलावदार जावन आसा आनी आमकांय ताच्या की सडीत बरें कितेंच न्ही, बगार सडीत कश्ट येता आसतलें आनी हींच उतरां जेजूनच सांगलीं जावन आसात. आज प्रत्येक तरान आमी ह्या पवित्र एकुरिसांत वांटली जाता आसतना आमी मागया, जेन्ना आमचे कश्ट येता आसतना आमची दिश्ट आमी सरगार लावंक आनी तशेंच देवा तावन कृपा जोडूंक ह्या मेसाच्या बलिदाना वेळार आमी विशेश रितीन मागया. बेटवणेचें गीत आमी गावया. आमच्या देवी गायना गितां बुकांतलें गीत नंबर D4
page number 39, D4. सोहानायला स्वीकार कर बापा वायंदा का सोहानायला स्वीकार कर बापा आमका सास भेटता स्वीकार कर बापा जीवन है पावन कर दयाळ मोगाळ बापा म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवापाक मानतात असलें जावं ती म्हण मागात हे तुमच्या तंत्या बलिदान आपल्या मनाक आणि मैमीक आमचे न्याक्य आवाज सर्वेस्पर म्हणून घेव. सर्वेस्परा हो फरीकपणाचो यज्ञ आमी तुका भेटयता ताचे वरवीं दयेन आमचीं पातकां बोगूस आनी आमची असक्त अतीर काळजां तुज्या मोगांत सांबाळूंक तुजीशी आमकां सोलोवन व्हर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवें. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसो आमचीं काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया वयासे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सौर काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय ताचे वरवीं आमचें पातकी सैम आमी दामून दवरतल्या अशें आमचे मस्तीचेर आमी जैत व्हरतल्या तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकां सवणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्या हे परी आमचे सडवणाचे परबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगळ्या तुज्या तुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवाक उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागता जावन ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कस मरून सोसोवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याची सांग दिलो आनी म्हणें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आनी सस्नी कराराचें रगत पातकांचें बक्षुने मेळशाक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशा बसो तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सो गोट परगटुया सोमी जेजू
नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडुणेची काळ सुका समर्पिता. तुज्या मुखार आमकां तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आमी सुमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता. सुरेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पयस सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, पिटर पौल सोडान आमच्या गोडी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जिवनपणाचो बरवो सुदरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगाती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां आमरी देवाची माये सांगाती, भगेवो झुजतीचो पती, भगेवो धर्मदत्त आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगत तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपोटांत सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुरवंदराची आचना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना दिर्घेवन म्हणोवया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सुरेस्परासुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवच्या नत्रेकतेल्यांत आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सर पातकांतले सुटे आनी सर आकांतांतले वाटय. कित्या राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येद आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमेची शांती सदांच काल तुमचे सुवाय आसूं. तुमचे सगळे आसूं. माय मगो सुगूत जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सम्या तुवें म्हज्या भितर म्हाका फावना, पूण ज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. कुमगाराची गीत आमी गावया. आमच्या देवी गायना गिता बुकांतले गीत नंबर E22 पेज नंबर 59. सोया बुकेन आमी आयल्या, तुजे कांदी आमकां उंडो सर्गींचो दिसोम्या आमकां आयच्या दिसा. यात्रिकामी जावन आसा, बसयल्या गांवाक पायान करता, तुज्या आदारार पातयेता, तुजी ससाय मागता. यात्रिकामी सर जावन आसा, बसयल्या गांवाक पायान करता, तुज्या आदारार पातयेता, तुजी ससाय मागता.
सोम्या आमी सोमेस्तकल्या दी तूं विशेव आमकां कष्टोन सोलवोन गेल्या आसता लाभय शांती आता यात्रिकामी सर जावन आसा बसल्या गावाक पयान करता तुझ्या आदारार पातयेता तुझी ससाय मागता प्रार्थुया. सर्व पदवेदारा देवा आमच्या बापा, आमच्या काळजांनी तुझ्या जिविताची आणि मोगाची तान वाडय आणि ह्या सर्गींच्या देण्यांची जरीशी वसूंक आमकां दिसान दीस अदीक उर्बेवन कर. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटां. देवाचे व्हड उपकार. निमाणे गीत आमी गावया. गीत नंबर F4 पेज नंबर 64. उपकारी काळजान दिनवाशी मनान सोम्या करगां दिव्या धन्या पासत ताच्या मोगा पासत वर्त्या उपकार ताचो बावड्या दयेन आमचे तय सोम्या आयलाय येण्यान तुझ्या आमकां दोस केलाय सर्गीकारान आमचे पोषण केलाय मोगान तुझ्या आमकां एक केलाय उपकारी काळजान दिनवाशी मोनान सोम्या करगां दिया देण्या पासत ताच्या मोगा पासत वर्त्या उपकार ताचो बावड्या मोगाळ पुता सोवे आंकवार मरी आशीर्वाद दी आमकां भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देव आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावी आमेन.